नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. सध्या मोठे प्रकरण गाजता ते गोंयान लँड ग्रॅबिंगेचे. अशेंच एक प्रकरण फुडल्या विकान हांव ओपन करपाचो आसा. जवळ जवळ 11 लाख स्क्वेअर मिटरांचे लँड ग्रॅबिंग जाल्ले आसा कदंबा प्लॅटोचेर. त्या जमनीचो सध्याचो व्हॅल्यू आसा जवळ 3 ते 4 हजार कोटीचो. एका सर्वसामान्य गरिबांची एका मोठ्या उद्योजकान जमीन बळकावल्ली आसा. हांव तुमकां नेक्स्ट विकान डिटेल आता फायल म्हाका तेंच्यान दिल्ली ती फॅमिली म्हाजे कडेन येयल्ली आसा. कशी अफरातफर केल्या, कश्यो पेजी वायप आउट केल्ल्यो आसा, कशी त्यांच्या नांवावयली आपल्या नांवार प्रॉपर्टी हाडलेली आसा. एक मोठे स्कॅम तुमच्या नजरे फुडें हाडून दिता. फुडल्या विकान सोमारा ते फॅमिलीक घेवन प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो आसा. गोंयकारांनो जागे जायात. म्हाका दिसता हे जे प्रकरण आसा पळय हे सगळ्यात व्हडलें लँड ग्रॅबिंगेचें प्रकरण गोंयांत जातलें, हितून दुबाव मात्तूय ना. देव बरें करूं.